गुड इवनिंग. म्हाजे कडेन आयज आसा बाब रामा काणकोणकर आनी तनोज अडवलपालकर आनी आयज आमी मातशें तुमकां ब्रीफ करपाक सोदता. जो इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जो आहा न्हू तो आयज जे जागे एक्वायर करपाक लागला आनी जे भायले जे बिजनस लॉबीज आहा तांकां दिवपाक लागला, आमकां हें सगळें संशयास्पद कशें दिसता. आयज इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान आमचे कम्युनिदाद जागे हो सरकार हडप करपाक उठला कहो दिसता आमकां. आतां थिवी 2 लाख स्क्वेअर मिटर तेंच्यांनी कसली तरी युनिवर्सिटी, प्रायवेट युनिवर्सिटी करपाक म्हणून हेंच्यांनी आतां प्रपोजल मांडला. आनी आयज ह्याच्या पयलीं सुद्दां तेंच्यांनी कितलोसो जागो इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक दिल्लो आसा. आतां ह्या इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डांचो आमकां गोंयकारांक फायदो कितें आहा? आमकां जाल्यार अशें दिसता कितें सांग की हे सगळे जागे विकपाचें एक षडयंत्र. आयज गोंयान आमचे जे जागे आसा ते सगळे जागे काबार करपाचो प्रयत्न हो गोंय सरकार करपाक उठलेले आसा. हेच्या पयलीं मायनींग करून हेंच्यांनी आमची जंगलां, शेतां, रानां काबार केली, दोंगर काबार केले आनी आयज मेगा प्रोजेक्ट्स हाडून आनी हे इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान आमचे जागे काबार करपाक उठलेले आसा. आयज हो इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणून कळना काय इन्वेस्टमेंट प्रमोट बोर्ड म्हणून कळना आमकां. चल्लां कितें? वयता त्या गांवांनी तुमी इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड करून जागे हडप करता. अरे आमकां जेन्ना फुडें जागे जाय त्या टायमार जागे खंयचे आसतले? हे कुमिल्दाद जे जागे आहा न्हू हे आमच्या फुडल्या पिडयेक जाय मरे. हे सरकाराक प्रोजेक्ट करपाक जागे न्हू. हे सरकाराक जर प्रोजेक्ट करपाचे आहा जाल्यार प्रायवेट जागे इकते घे आनी करा मरे, घाला मरे तुमचे पयशे. आयज कुमिल्दाद जागे हडप करून तुमचे प्रमोशन बोर्ड कित्याक रे स्थापन करूंक सोदतात? आयज म्हाका एक सांगा रे, आयज जे आहात तेतून कितले गोंयकार कामां आहा ते डेटा आहा रे तुमचे कडेन? तुम्ही म्हणटले कितें सांग इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान आमी जागे घेतले, थंय एक प्रोजेक्ट येतलो आनी तेतून मागीर गोंयकार कामाक लागतले. आयज एक्झिस्टींग जे इंडस्ट्रियल स्टेट्स आहा तेतून कितले गोंयकार कामाक आहा ते सांगा आमकां. इंडस्ट्रियल मिनिस्टरान सांगपाचें, सीएमान सांगपाचें. सांगा आमकां कितले गोंयकारांक जॉब दिला तो. अरे तुमी मोपा आसलो येदो मोठो एअरपोर्ट हाडलो आनी पेडणेकारांक जॉब दिवपाक फेल जाले मरे तुमी. आयज मोपा एअरपोर्टाचेर कितले मायग्रंट काम करतात मरे. भायल्या लोकांक प्राधान्य दितात थंयसर, गांवच्या लोकांक थंय जॉब मेळना. अरे सादे टॅक्सीकारांक थंय कावंटर ना, ते टॅक्सीकार आपल्या हक्का खातीर झगडटा. जाल्यार येदो मोठो 1 करोड स्क्वेअर मिटर जागो सरकारान हडप केलो गांवाचो, जंगल काबार केले, पर्यावरण नश्ट केले, झरे काबार केले, कितें रे हॅबिटेट्स काबार केले आनी आयज थंयसर त्या गांवांतल्या लोकांक जॉब ना. गोंयच्या लोकांचे उलयना, गांवच्या लोकांचे उलयता. पेडण्या मांद्रेच्या लोकांक जर प्राधान्य आसलेले जाल्यार आयज तांकां थंय जॉब कित्याक मेळना वयतकूच? आयज ते भायल्या लोकांक कित्याक जॉब दिता? आयज वयता तो भायलो लोक भाड्या घेवन लोकांच्या घरांनी रावपाक लागला. दॅट मिन्स आयज जे तुमी जे प्रोजेक्ट हाडटात हे मायग्रंटांक भरपाक प्रोजेक्ट हाडटात. आयज तुमी IIT खातीर कितलीशी लाख स्क्वेअर मिटर जागा सोदताले. कितें सांगे तुमकां वाळपय धांवडोवन घातले, मागीर सांगेय धांवडोवन घातले, सगळे कडेन तुमकां धांवडोवन घातले. लोकांक नाका हे प्रोजेक्ट, लोकांक आपले गांव नश्ट जालेले नाका. तरी पूण तुमी तुमच्या स्वताच्या आशे खातीर हे सगळे प्रोजेक्ट्स हाडटात. आयज जुवारी लँडस्केप म्हणटा आमी. आयज कितलोसो कम्युनिदाद जागो, कितलोसो इन लॅक्स ऑफ स्क्वेअर मिटर आयज तुमी प्रायवेट लोकांक इकलो मरे. तुम्ही कोणाक विचारले तो इकताना? आयज जेन्ना आमचो राज्यसभा MP म्हणटा की गोंयच्या लोकांनी जमिनी विकपाचे न्हू. अरे गोंयचे लोक कमी जमिनी विकता, तुम्ही होलसेलान जमिनी विकता. तुम्ही आयज कम्युनिदाद जे जागे आहा हे सरकाराचे कायदे मिसयूज करून आयज कम्युनिदाद जागे आमचे हडप करपाक उठले. तुमकां कोण विचारपी ना. आयज जे मेगा प्रोजेक्ट्स येता तुमी खंयचे रे उदक दितले तांकां? म्हादई गेली आमच्या हातींतली. आयज तिळारी थंयच्यान उदक डायवर्ट करपाक सोदता. कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा हेंची मिटींग जाल्या पयर आमचो सरकार कितें करता? कर्नाटकाचो चीफ मिनिस्टर आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीक रिक्वेस्ट करता तूं मध्यस्थी कर आनी आमकां म्हादई कशी करून दी. आनी आमचे हांगा मंत्री न्हिदल्यात, सुशेगाद न्हिदे काडटात आनी आमकां सांगतात भिवपाची गरज ना. आयज काळाची गरज आसा, भिवपाची गरज आसा. आयज गरज आसा लोकांनी सरकाराक विचारपाची तुम्ही आमच्या गोंयच्या जमिनींचे कित्याक घट्टाण निसंटाण करपाक उठले काय म्हणून. शेतां मेल्यांनी सोडूंक ना, रानां सोडूंक ना, आमचे न्हंये सोडूंक ना, त्याच्या उपरांत डोंगर सोडूंक ना, झरे काबार करून सोडले. कसले डेव्हलपमेंट हे?
पुरो जालें डेव्हलपमेंट, पांया पडटा. डेव्हलपमेंट नाका. डेव्हलपमेंट ह्या शब्दाची गोंयकारांक आतां एलर्जी जाल्लेली आसा. हें जें डेव्हलपमेंट आसा, हें डेव्हलपमेंट फक्त मायग्रंट बिल्डर लॉबीचे, मायग्रंट जे बिझनेसमॅन येतात दिल्लीच्यान, हरियाणाच्यान आनी हांगासर हेंचे तोंड भरतात, तांकां हें डेव्हलपमेंट. आमच्या गोंयच्या लोकांक हें डिस्ट्रक्शन. आयज कूळ मुणकारांचे जे इश्यूज आहा हे सॉल्व जायना आनी हे जमिनी काडून इकिदा चल्लां कितें? आयज गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आसा आनी स्वताचे गांव वाचोवपाची गरज आसा. स्पेशली थिये 2 लाख स्क्वेअर मिटर ह्या प्रायवेट युनिव्हर्सिटी खातीर जो तेंच्यांनी आतां जागो एक्वायर केला कुमिल्लात लँड, तांकां हांव थियेच्या लोकांक सांगपाक सोदतां, 25 तारखे मेरेन ऑब्जेक्शन घालपाची डेट आसा. ह्या 25 तारखे पयलीं ऑब्जेक्शन तुमकां जर दिसता, आमी सांगिना, हांव सांगिना, स्वप्नेश शेलयेकरूय सांगचो ना, रामाय सांगचो ना, तनोजूय सांगचो ना. तुमकां तुमचो गांव वाचोवपाचो कसो दिसता जाल्यार ऑब्जेक्शन घाला कितें आनी तुमचो गांव वाचया. आनी तुमकां जर दिसता हे सरकार कितें करता तें बरें करता जाल्यार ओग्गी रावा, आमी तुमकां कांयच म्हणचें ना. पूण एक सांगता, तुमी जेन्ना भायर सरतले तेन्ना आमी तुमकां साथ दितले. आनी तुमी जर म्हणशात तुमी फुडें वचा, आमी फाटल्यान रावता, तशें जावचें ना. जाणा एकल्यान एक्टिविस्ट जावन आयज गोंय वाचोवपाक भायर सरपाची गरज आसा, जशें आमचे सांकवाळचे लोक आमचो सांकवाळ गांव वाचोवपाक भायर सरले. देव बरें करूं.